पावलो काय? हांगाच राव म्हणून सांगतालो. हे चेडवा, तूं हांगासर कितें करता? एक्सरे सुवातेर एक्सरे गार्डनान कितें करता? इन्स्पेक्टर, हांव म्हज्या फ्रेंडाक रावताली. फ्रेंडाक? ओ बॉय फ्रेंडाक काजारी work boy. What do you mean? होय, आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा ते प्रमाणे ह्या गार्डनान ड्रग्साचो धंदो चलता. आयज काल तरणाटे ड्रग्स घेतात. तूं म्हाका चड सांग जाय, तूं ह्या गार्डनान एकटेच कोणाक रावता पळय? जो ताचें नांव आनी तो जावन आसा म्हजो वूड बी हजबंड. आनी कितें जाणा जावंक जाय तुका इन्स्पेक्टर? तुजी I D? Sure, हे घे, हे म्हजें ड्रायव्हिंग लायसन्स. नायस नेम हा, रिया मेंडोन्सा, गांवान गोवा वेल्या. नांवा सांगता तूं पळोवंक सोबीत दिसता. Thank you. My licence? 9764327823 म्हजो नंबर. केन्नाय कॉल कर, मेळटलो. Sorry. पर्सनल नंबर तो म्हजो. बरें तर, वेता हांव. आयज दिसूच बरो येवंक ना दिसता म्हाका. आतां हो खंय पावलो? रिया, रिया, I am so sorry, म्हाका येवंक वेळ जालो. I am very sorry. जो, कितें तूं? तुका खबर आसा न्हय ह्या गार्डनांत हांव एकसुरी आसली म्हणून? जाणा. मातूय तुका म्हजें पडून वचूंक ना. रिया, तूं जाणा न्हय, म्हाका कोणूय मनीस त्रासान पडलेलो मेवलो जाल्यार ताका आदार केले बगर म्हज्यान वचोंक जायना. आतां पळय, येता आसतनाच म्हाका एक एक्सिडंट सांपडलो. त्या मनशाक एम्बुलन्सान घालता, हॉस्पिटलान पावयता म्हटल्यार थंयसरूच म्हाका वेळ जालो. Sorry, I am sorry. It's okay. मोगान तुज्या जालें हांव पिशी, दीस रात सपनेता, सपनां हांव तुजी. म्हाकाय दिसता दिसारूक तुजेशी सांगातान रावची, तेन्ना जावची खोशी. सुखान दुखान वांटो घेवंक केला आमी एकामेकाचो, विंचून दुख्खां काडला करूंक सांगात फुडाराचो. हांवूय तुज्या मोगाक आशेला, तूं म्हजो संतोश काळजाचो. मोरा करुया आमी सुखाचो, मोरा करुया आमी सुखाचो. रिया, खरेंच जेन्ना तूं म्हज्या जिवितान आयला, म्हजें जिवीत अदिकूच परजळीत कशें जालां. You're my love, you're my sweetheart, you're my cutie pie, you're my everything. I love you. पुरो पुरो, इतले मोजके मारपाची गरज ना. तूं जाणा जो, तूं म्हज्या जिवितांत येवचे आदीं म्हजें जिवीत सगळेंच काळोखी कशें आसलें. तूं म्हज्या जिवितांत आयलो आनी म्हजें जिवीत सगळेंच रंगीत केलें. Thanks for coming in my life. पूण जो, तूं म्हाका केन्नाच विसरचो ना न्हय? रिया, कोंबी आपल्या पिलांक विसरत, आवय आपल्या दुदाच्या बोडकाक विसरत, तो चोंद्रीम, तो चोंद्रीम कुपांनी लिपत, तो सुर्या उदेंत विसरत, पूण हांव ज्यो मात तुका केन्नाच विसरचो ना. कोंबी आपल्या पिलांक विसरोंक ना, आवय आपल्या दुदाच्या बाळकाकूय विसरोंक ना. सोंद्रीम खंय गेलो? खंय गेलो सोंद्रीम? सोंद्रीम खंय गेलो? हा, अपय अपय अपय, कुपांनी लिपोंक ना, सुर्या पासून उदेलो. पूण तूं, तूं म्हाका विसरलो. हांव? ते कोण? हांव न्हू गो, हांवें ताका केन्नाच पळोवंक ना. हॅलो, तूं कोण आनी तुका कितें जाय? ए, म्हजें नांव हॅलो न्हय, म्हजें नांव हेलन. म्हाका न्हय, तो जाय. कितें? तकलेक सारकें आसा तूं? रिया, असो कितें खबर, म्हाका दिसता ते पिशे म्हणून ड्रग ओवरडोज जाला आसतलो. पूण जो, ए, जो न्हय, जो न्हय, जुदास, घातकी जुदास. रिया, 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 तुका ताच्या भेसाक पळयल्यार खबर ना, अशें पिशाच्या तोंडाक कित्याक लागता? ताका दिसता पयशाची गरज आसा म्हणून. हांव ताका सांगता, हांव उलयता ताच्या. पळय बाय, तुका खंय तर पयशाची गरज आसा जाल्यार जाल्यार हांव तुका पयशे दिता. म्हजी भीक कशी तुका दवर. चौधरीया, रस्तो ना. हांव तुका भिकारी दिसता, तुज्या पयशांक तुकाच दवर. आगो, तुजे चुचुरे करून तो तुका दुडू दिता आनी तूं ताका वेल्यान अपमान करता. आसूं रिया, पोग ना तुवें. कोणाच्या बऱ्याक गेल्यार अशेंच जाता. आतां सोड ताची खबर. शी, आयज खरेंच दिसूच पाट दिसता म्हाका. आनी पयलो तो इन्स्पेक्टर आयलो आनी आतां हें पिशें आयलां. इन्स्पेक्टर कोण इन्स्पेक्टर? कोण न्हय, चल या. चल. मोग तुवें म्हजो केलो इस्कोलान शिकतना. म्हजें नांव जेनेट, कॉमेडियन जेनेट न्हू आं, तें जेनेट लंडन हा. हांव जेनेट हिंगा केअरटेकर. एक्चुली हांव टिचर, पूण गोंय खूंय टिचरींक काम मेळटाय? 2-3 म्हयने दवरताय इस्कुलां आनी मागीर दांडायताय. तेका लागून हांवें प्रायवेट काम घेयलो आहा. मुगे घोव हवलदार, पूण तो म्हाका केन्ना मेळना, केन्ना ना, होकोत पुलीस स्टेशनाचेर आसता. ह्या पिश्या न्हू राकोन राकोन एक दीस हांव पिश जावन दिसत म्हाका. ह्या शुवर एक दीस हांव पीस जाताच. टिचर, हांव आयलें. बाये, खूंय गेलोलें आनी केस्तांव बिस्तांव कोण येयलो ना मुगो? ना ना टिचर, तूं कांयच भियेनाका. आयज न्हय म्हाका तो मेवलो. कोण? चेजूक विकलोलो तो. आ, मारगांव लायट हावसा काम करतो ते जेजू सायबीन मागीर विकताय. ना ना ना, जेजूक 4 आण्याक विकलोलो तो. कोण गो? जुदास. आगो बाये, जुदास तूं कितको मेळटलो? जुदास म्हणटाय तेणें तेन्ना गोड दीन जीव दिलोलो. ना ना ना, जुदासूच तो. हांवें ताका पळयलें न्हय आनी तो म्हाका पळोवन भियेलो. ना गो जुदास. कशें आसा? हाय बाबा बोरी, तूं कोणा सोदतालो? जुदास. चोया, आतां मरे एक सांगिला, जुदास म्हणटाय तेणें गोड घेन जीव दिलोलो. खूब जुदास जायो जाल्यार मातशें राव, कोणाल्या तियात्रांतलो एक जुदास काण दिता. कोरेज्मा तियात्र येता तितूंतले. ना ना ना, तूं सोंसमता तसलो जुदास हांव न्हय. आं. हांव तो जुदास, ते सोंसमता तो. पयलें पयलें हांवें सांगलां जुदास म्हणून. बाबा सॉरी आं, तें मरे मातशें सारकें ना. तें मरे वयता थिंगसर केस्तांव कोता आनी येता. तुका कितें केस्तांव केलें जाल्यार सॉरी आं. ना ना ना, हांव केस्तांव घेवन येवंक ना. आं. पूण ते म्हाका गार्डनांत मेवले आनी हांवें ताचो बेस पळयलो. म्हाका ताचे चुरचुरे दिसले. हांवें चिंतलें म्हजे लागीं कोट्टा तसो ताका कितें तरी आदार करतलो म्हणून. बाबा, घराको येयलोलो मनीस मरे हेगे केस्तांव घेवन येता. तुजे भाशेन मनीस मेळपा मरे नशीब आसूं जाय. आयज पयले पाट मरे बाबा तूं बऱ्या मनान भितर सरला. म्हाका सांगशी ताचो बेस असो कसो जालो तो? व्हेरी लॉंग स्टोरी रे बाबा. सांग म्हाका, हांव आयकता. बाबा, आमगे बाय मरे तेक लागतो कोण आसना वाड्यार. खरेंच? सगल्यांक खुच्या बरो दिसत तें चेड आहलो तें. सगलीं आपुरबाय कोता तेजी. जाय चेड मोत्ता बाब तेजेर, पूण तें मरे एक चेड्या मोगान पळय. ते चेड्यान मरे तेका आपणा जाय तेश कोन्न उजार केलें. डांसा, पिक्चरां, भोंवपा वयलें सगलें केलें. आनी मागीर तेका मरे बाबा नाकमू सोळें. एक दिसा मरे बाबा तेगे ड्रिंका कित मिक्स कोन्न तेका पिवपा दिलें आनी तें सत्यानाश कोन्न तेका रस्त्याचेर उडयलें. तेदोन मरे बाबा ते 4 म्हयने हॉस्पिटलां आहलें. सिंदा भायर आहलो रे बाबा. आतां मातशें सिंदा अशें येता. आरे आरे तो चेडो, तो चेड मारकिऱ्यात मालसू तो म्हज्या हाती मेळोलो न्हू तेका देख शिकोवपाची. आमगे बायांगे फुडार पिड्याक केल तो केला, दुसऱ्या चेडांगे फुडार पिड्याक केला. काजारी बायलां पासून सोडा हुंय तो. तो तर म्हज्या हाती मेळोलो न्हू ते केश कोन 2 कोयती घेन पिडो चिताय केश कोन चिंता आयलो जाल्यार हांवूं न्हू जाय तेचे नेट तेका देख पिडो शिकोवपाक. चिंता तसो कोयती आनी चिंतलेले आसले. कोण कोण आनी चेड, घे ही कोयती आनी चेड. तशेंच वेळाक मोल दिवंक नको. अशें मग चेडूं मेळ्ळें म्हाका. एको सेटींग मानचयतलो जाल जाल्यार जालें. आं कूय. एक्सक्यूज मी. आवय हे आवय संवसारा म्हूण जात तें कितें आतां मोग देखूं मरे परमनंट ना. आज मोको आहल्या हाल तुकोडे आनी हे गार्डना एकल्या बाराबर भोंवता आनी कॉफी शॉपाचे एकल्या बाराबर आसता. पूण कितें जावं मुगे जाल जाल्यार जालें. कोण चोयतलो. हॅलो. एकलोच कितें बडबडटा रे? 8411977 म्हजो पर्सनल नंबर सेव करूंक मात विसरो नाका. तकलेन सारको आसा? हे ब्युटिफूल, तूं पळोवंक एकदम सोबीत दिसता. ही उतरां म्हाका वळखीचीच कशी दिसता. एक म्हाका सांग, कितें? ते दिसा हांव गार्डनान इन्स्पेक्टरा थंय उलयतना ही उतरां तुवें आयकल्यांत, रायट? हय हय, तेसको बरें स्मार्ट आहा मुगो तूं. बेस्त्या नोकरी करूं नाका. तूं ससोता तसलें चेडूं न्हय हांव. आं हांव एक बरे फॅमिलींतलें चेडूं. आं वय कळ्ळो तूं बरी फॅमिली तुजें. त्या दिसा कॉफी शॉपाचेर चोयलो तुका हांवें च्या पिता ते. तूं थंयसरूय पावलो? ओय आगो चोय देवान मुगो एक बायले एक दादलो केलो हा आं आनी एक दादल्या एक बायल केलो हा. आतां तुमी 5 6 7 8 एशको घेवन भोंवलो जाल्यार आमी कितें करपा गो? आमी कितें करपाचें? आमगे देखो आनी तुमी घेवन भोंवताय गो. What nonsense! Nonsense is the brother of common sense. Are you joking? Joke is the brother of Churchill. तुका न्हय एकूच उपाय आसा. आवय कितें मात आं हे घे पयशे. आं ना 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 ना, आं पयशे न्हय, आं हे घे 1000. आवय आं आं एक हजार. तूं तुजें तोंड बंद दवर. ओय पूण हे हांव कितें म्हणटा एशको मुगे तोंडांतल्यान टाकाच का उतरां भायर सरताय तेन्ना हांव कितें करपाचें? हय ओय घे आनी 1000. तूं तुजें तोंड बंद दवर. ओय आवयशी कास्ताय स्किमा फकत तोंड उदक्याक गेल्यार मरे 1 1 हजार मेळटा. पूण मॅडम हांव कितें म्हणटा? आतां कितें जालें रे? ना ना कोण कोण हांव कितें म्हणटा जाणटो एशको हांव केन्ना लोकांक बी उलयत चोय तेदोडा म्हाका सारकी पाड चोया हांव टाकाच कळ कोणाक गेल्यार गुड सांगो रोकडो दिता. आतां तेदो कितें करपाचें? हय ओय ओके, फायनल डील. आं आवय फायनल. सद्याक तुजे लागीं 2000 पावल्यात. ओय हे घे 8000. आवय तुवें तुजें तोंड बंद दवरूंक जाय. ओय आवय एशको तोंड उदकें केलें जाल्यार 10,000 मेळटाय. आवयशी बेस्ट बेस्ट. आवय एशको 10,000 मेळटाय न्ही तोंडू न्ही आहा तितलें बंद कोता फकत मुगे हें दोळे उदकी दवरपाचें. आवयशी बरें बेस्ट. हॅलो मिस्टर, आं सर. हांवें आयकलां ड्रग्साचो धंदो चलता म्हणून. ड्रग्स? हे दुडू पयशे तुजे. आं ते मॅडम. ओगी राव. अरे सर मुगे पयशे. अरे सर. कितें पयशे? चल हांगा आसलो. आवय से से. वचोन गो. आड पळो मरे आशे गेलो माशे मेलो तुगे नशीब उरतलें. प्रिया घे तुजे दुडू. Thank you. Priya तूं पळोवंक सोबीत दिसता. आतां दिवन फायदो घेवंक चिंती नाकाय. प्रिया तूं तुज्या न्हवऱ्याचेर विसर घालून म्हज्या काळजान राव घे. हांव सदांच तुका खुशाल दवरतलो. म्हाका एक सांग, तुका अशें कित्याक दिसता की हांव म्हज्या बॉयफ्रेंडाचेर विसर घालून तुका आपणायतली म्हणून? दिसता तशें नासता तें. आनी हांव तुका पयशे केल्या शिवाय केन्नाच रावचो ना. अरे तूं जावन आसा एक खराब ऑफिसर. तुज्या लागीं काजार जाली जाल्यार संवसार पिडार. आनी एक जाणा जाव, हांवें जिवाचो नीज मोग केला आनी तुवें आमच्या पर्सनल लायफान इंटरफियर जावची गरज ना. प्रिया जर तर हांव तुका बऱ्यान सांगता तें तुका सोंसूंक ना जाल्यार हांव जबरदस्तीन तुका मोश करून घेतलो. जिवाचेर ड्रग्साची फॉल्स केस घालून हांव तुका जेलीन घालतलो आनी हांव तुका मोश. चल चल म्हजें सांगता. Shut up! शी साहेब, आमकां पयलीं समाज तरी सुसेग आसता. आं आज मुगे बायलेगे बड्डे तरी आसतोच म्हाका रस्त्याचेर तालांव मारपा दिला. काय लायफूय आसलें आमगेलें, हॉलिडे नाय काय न्हय. चोयता कोणू मेळटा जाल्यार तालांव दिच्या एक दोग चार जाण बोकडे मेळ्ळे न्ही बेस्ते पयशे घेवपाचे आनी मागीर रातीको बायलेक बरो गिफ्ट घेवन दिवपाचो. चोवपा आनी आनी कांय ना ऑप्शन. आवय बाय आवय ट्रक मारलो ट्रक मारलो. आवय पुलीस मामा, सॉरी सॉरी, हांवें तुजेर बायक मारली. कितें मारली? बायक मारली. बायक खंय गो? ही पळय दिसना, राव स्टँडार काडटा. तुवें बायक स्टँडार काडल्या, म्हाका आल मारू गो सारकी कोन्न. खंय गो बायकू? ही पळय इतली व्हडली बायक. ही बायकू? पळय. म्हज्या दोळ्यां हुल पळय काय म्हणून म्हाका दिसती पोणा म्हण. अगं बाये चय साक साकाण कण आसा ते. चल गारस गारस चल. ना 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 ना, म्हाका तालाव दी, हांवें हेल्मेट घालूंक ना. हेल्मेट बस ग बाय, ग गारस ग. ना, म्हाका आतांच्या आतां तालाव दी, हांवें हेल्मेट घालूंक ना. हांव तालाव दिना. म्हाका तालाव दी म्हणला. हांव दिना म्हणा. दी म्हणला. दिना म्हणा. दिना ना. दिना. मारू मारू बरो येयला कितें गो? आवय, हांवें अजून संवसार चोयलो ना. आवय, हांवें पयलपाट पयलपाट मनीस चोयलाय मरे. तालाव दिना म्हणटा दी मात मू तालाव दी म्हणटाय ते मनीस. तालाव जा, तालाव दी. केसो लच्छण साहेब. वय और और घे घे जालो घे तालाव. इतलो व्हडलो तालाव. होय. पुलीस मामा कितले जाले? 500 जाले, 500. राव हांव टुलांतल्यान काडटा. काड काड. टुलांतल्यान आनी काडशी. हय बाये, ही हुंयची बायक ती एप्रिलिया म्हणटाय ती? वय वय वय. ए ते पेट्रोला टांक उगड तुवें, सारकी बंद कर. हां ती हांव बंद करता मागीर. घे. खंय आहाय गो पयशे? आतां दिल्यात न्हय. तुवें खंय पयशे दिले म्हाका? ए पळय आतां आसात. खंय आहाय गो? ए पळय आतां दिल्यात. नाय गो पयशे. तुका पयशे जाय? पयशे जाय? मारू. नाका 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 नाका. आयज आयज स्वता लाव हुक्याचे. नाका पयशे नाका. हिंगा राव, हिंगा राव. हां, एक मोटरसायकल येता. ए बापरे, सायडी लाय, सायडी लाय बायक. यो यो यो. अरे सर, आज एक दीस सोड रे सर. एक दीस सोड. हेल्मेट खंय रे? हेल्मेट घरा गोल रे सर. अरे बाबा, तूं दाटे आडोन पड जाले. हेल्मेटा कितें जाल जाल्यार कितें करतलो? आं, लायसन्स खंय? लायसन्स मोबायलार रे सर. आं, मोबायल खंय? मोबायल घरा गोल रे सर. मोबायल घराक. पीयूसी खंय? पीयूसी घरा गोल रे सर. इन्शुरन्स? इन्शुरन्स घरा गोल रे सर. सगळें घराक वतलो? हय रे सर. तूं आनी कितें आयला? घरा राव चाललो मरे. आसो रे सर, आसो. आरसी खंय? आरसी? आरसी आरसी सकाळी मालो रे सर एक पेग. तुका इदेंग हांवें हाडचें? आरसी पेग मान म्हाका पेग कोता. तुका तालाव आहा बाबा. आनी राव रे, बायका आरशे नाय. आरसी काड घराक वतलो रे सर. कित्याक? सकाळी मरे तोंड धुवपा आरसी आसो ना आमकडे. सकाळ तोंड धुवपा आरशे आसो नाय मू घरा. हे आरस काड घराक वतले. ऐक रे सर, आसो रे. अरे बाबा चोय, तूं हेशका मोटरसायकल चलयताय ते आडल्या बाडल्या जातो कित्याक? तुमकां मातशें तरी भिरांत म्हणटाय ती ना रे? भिरांत ना? ना रे सर, म्हाका भिरांत म्हणटा ना. कित्याक? म्हाका एक विश्वास आहा. कितें म्हणून? जेतो हांव बायक चलयत न्हू, वय, म्हज बारा जेजू आनी साईब माय आहा हेच भाशेन. कितें रे? कितें कितें कितें? जेतो हांव बायक चलयत चोय, वय, म्हज बारा जेजू आनी साईबीन माय आहा अशें म्हाका विश्वास आहा. मुर्चे तूं म्हणून सोदिता, तूं मोटरसायकल चलयत ते जाणा, तुजे बारा जेजू आनी सायबीण माय आहा एश मू तुका दिसत मू. That means तूं ट्रिपल सीट आहा. ट्रिपल सीट आहा. अरे सर, ना ना ना, तुजे बारा जेजू आनी सायबीण माय आहाय. अरे बाबा, तूं एक तूं जिवा पोण गेल ना ते पळना. अरे जेजू आनी सायबीण माय कितें जाल जालें आमी कितें कोतले रे? आतां जाल मरे, 2 सांग कोरेज मरे. आं ना, तुका तालाव हाच. नांव कितें तुजें? म्हजें नांव? वय. म्हजें नांव जुदास. कितें म्हणलें? म्हजें नांव जुदास. काय नेजो मुगे 10,000 गेल मू. त्या 10,000 हांव 20,000 कोण काडटालो. आतां एकले आपयला तो येयल्या पुरो हुंय पावलो म्हाका ना. बाबा मोदें कितें गुतो कुशीक सर, मोदें कितें उबो? सर सर, हांव हांव कामील, तुका फोन मारून आपयला तो. हां, म्हाका फोन मारलो तो. वय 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 सर, तुका मरे हांवें सारकी कास्ताची खबर हाडल्या. खबर म्हाका? वय सर, पूण सारकी माराक आ 20,000 पडले. ही संवसाराची एक खबर. वय. नाका नाका नाका, तशें जाल्यार म्हाका नाका. अरे सर, तुगेल्या फायद्याची. मागीर तूं रोटलो चीत मनशा वगत आसतना. आमचो मनीस वगत आसतना चिंतता, ताका इतलें गमता ते फालतू वस्तूचेर पयशे वगडावप न्हय म्हणून. सर सर चोय, मुग्या मोबायलार मरे एक व्हिडिओ आहा आनी तो तुवें जरी तर चोयलो न्ही, आवय विसूनी, पूण तूं 50,000 देखून दिवपा म्हाका रेडी आसतलो. 50,000 हांव तुका दितलो? वय. अरे ना रे बाबा, असले पयशे हांव वेस्ट करूंक सोदिना. पाड पड, सारको बिमटो मरे हो. कितें म्हटलां? ना ना ना, वेस्ट मुगा मरे नशीब फुटलें पूण पयशे मेळ्ळे. आसलो पयशे ना मरे, हांव तुका व्हिडिओ दाखयता. फ्री दाखयता? पळय, तूं दिना न्ही रे. अरे बाबा, दाखय दाखय. वचय सर, चोय वचय तुगेले गर्लफ्रेंड आनी तो पुलीस मामा दोगांय बराबर मेळटा चोय. आवय सर चोय ती कितको उलयताय चोय धाड सर. आवय सर चोय चोय चोय. आवय सर आवय थापट मारली सर. आवय चोय सर सगळे रिकॉर्ड केला. रियान म्हाका एक खबर कित्याक सांग? हय. ते इन्स्पेक्टराक हांव बऱ्या सोडचो ना. हय. ते इन्स्पेक्टराक हांव सर. कितें जालें? कितें रे? सर मुग्या फोन. कोणाचो? आ तुका. आ हो तुजो हय, फोन. हय. म्हज्या हातान उरलो. हय हय हय, नो प्रॉब्लेम सर. कितें? कितें? कोणाक आपयता तूं? सर पयशे कितें दिना. आ तुका पयशे जाय. हय. जाल्यार पयशे जाय जाल्यार सर म्हाका पयशे दी अशें म्हटल्यार आतां म्हणल्यार कितें? ना सिग्नलान दाखयल्या बरें जाता. जाणा जाव, हय. जो मनीस तुजी अशी दुडवाची आस करता पळय हय. तो संवसारांत खंयसरूच पावना, फोंडांत पडटलो तूं. देखून दुडवावन तुका आनीक मोलाचें कितें तरी हांव दिता. मोलाचे? मोलाचें. हय, कितें? तें हांवें तुका दिलें जाल्यार न्हय हय. तूं मरोन फोंडांत बसून गेल्यार म्हजो सदांच उगडास करतलो. हय, सी. आनी ती मोलाची वस्त म्हटल्यार कितें? Thank you. याची मोला thank you तुज्या दोब्या घाल. हांवें तुका लोकेशन धाडलेलें आसा. पळय सोरी शॉपार सील कर आनी ड्रग्साची बॅगां आसा ती पुलीस स्टेशनार घेवन ये. ओके ओके या बाय. इन्स्पेक्टर तुजें प्रॉब्लम कित्याक? तूं म्हजे वाटेक कित्याक येता तो म्हाका कांयच सोंसपना. आरे तूं ही वर्दी घातली म्हणून तूं व्हडलो सिंगम सोंसपना आपल्या जिवाक. तूं जावन आसा पोरचेचो सेवक, तूं पोरचा तुजे सेवेक ना. तुका आसूं म्हज्या पावराचो अनुभव. हा, कसलो पावर? इनोसंट मनशाचेर फेक ड्रग्साची केस घालून तांकां भितर उडोवपाचो पावर? कसलो पावर? कुस्तोऱ्याच्या हाताक धरून तांकां ब्लॅकमेल करपाचो पावर? जर तर तुका हांवें म्हजो पावर दाखयलो जाल्यार म्हज्या तुका आयच्या दिसा भितर ट्रान्सफर करूंक जाता. त्या फावटी ट्रान्सफर जालो हांव. ही ट्रान्सफर अशी धमकी दिवन म्हाका भियोय नाका. इन्स्पेक्टर, रिया म्हजें गर्लफ्रेंड, तूं ताची वाट सोडटलो. रिया गुपीत म्हजो मोग करता ही खबर ना तुका. इन्स्पेक्टर तुजें तोंड सभाव. कावळ्याक मोराची पाखां लायली म्हणून तो कावळो केन्नाच मोर जायनेसो. आनी तुवें युनिफॉर्म घातलें म्हणून तुवें करप्ट मनीस ऑनेस्ट पुलीस जायनेसो. येतलो संवसारांत पडटलो संवसार दिसता तशें नासता तें. तुका खबर ना दिसता. फाटल्याच सुमाराक 616 पुलिसांक ट्रान्सफर केलेले ते तांतलो 17 हांव तुका करिना जाल्यार म्हजेंच नांव न्हय जायत तें जो फर्नांडीस. हांकां आवय पडटा तूं कोण कोण फादर आसा तो मोशी बदली करूंक. म्हजें नांव इन्स्पेक्टर रॉय. भियेता म्हाका आख्खें गोंय. हट! काजार जावन वर्सां जालीं 12, आजुनूय हांव पावलो ना घरा. ड्युटी कोमेस सोकाणचे 12, हॉलिडे पासून मेवना आयतारा. बायल मुगे सुकोत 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 वयता, म्हाका रावोन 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 न्हिदोता. एशकन आमगे भुरगीं कितकोन जातोली पुता. हांव घरा पावत म्हटल्यार बायल न्हिदोन गोरेता. हांव घरा पावत म्हटल्यार बायल न्हिदोन गोरेता. सी सायबा, ही ड्युटी ड्युटी म्हळ्यार म्हजी सारकी तकली उसळ्ळी. आज हांवें केशे भाशेन थिंग तें कामां सांगिलां की म्हाका केशे काम आहल्या, म्हाका फोनू माना काय म्हूण म्हाका हॉलिडे जाय. आतां चोया कितें जाता तें. आज हांव बायले सरप्रायज दिवपा आयलां. डार्लिंग. ए आयज कितें तरी आयज बेगीन येयल मरे तूं. बोवाळ नाका, सुसेगाद उलय, सुसेगाद उलय. कोणा कोणो शिरीपण हांव येयल मू कोण ना जा कोण तो शेजऱ्या बुकूल तरी आमकां सोतावपा येतलो. आयज बेगीन कित्याक येयल तूं? आगो आयज हांव बेगीन येयलें कित्याक आयज हांवें हॉलिडे गायल्या. हांवें तांकां सांगिलां म्हाका मुगे बायले बारा बरो टायम स्पेंड करूं जाय मू. आयज हांव सारको रोमॅन्टीक मुडा. ऐ ते सामको कित काजऱ्या कित रे. आ रातीको कोरकोपा वचतो रातीच्यो बद दिसता. अगं, धड धांपून सजमपा. म्हाका महा हेलन भितर हा मुगे काम जालें ना हिंगा. ओस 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 हेंका आतां हुन मारू. Hello hello sir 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 hello hello sir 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 sir. आवय, आवय, आवय. कान होळे. हॅलो कोण रे? I police स्टेशनाचे फोन मला. ना रेल्वे स्टेशनाचे फोन मला. माय रेल्वे स्टेशनावर फोनवर आणि थिंग पुलीस स्टेशनार दी मरे बाबा. अरे बाबा सांग रे कोण तू उलयता? पुलीस माम उलयता? ना हांव झाकणागे माम मागीर उलयतां. झाकणाय माम जाल्यार वॉरान पुलीस मामाक फोन दी मरे मातशें. अरे बाबा सांग रे, हांव पुलीस उलयतां. आनी पुलीस उलयता बा सर बेगी यो रे, सर बेगी यो रे. कितें जालें? हिंग करमोण इस्कुलाको सब भुरग्यां थंय 20 भुरग्यांक किडनॅप करून वताय, गाडये बोन बोन वताय मातशें. शुवर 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 ओमनी गाडी आसतली. ना ना ओमनी धाकटेन होळी गाडी घेवन येयली किडनॅपर. व्हड गाड घेवन येयल्या किडनॅप करूंक. किडनॅप करूं आनी ते भुरगीं बाडी न्हू सेन चडोन चडोन वयताय, चडोन चडोन वयताय. एक सांगू, गाडी नंबर प्लेट बी चोयली? नंबर आनी हांव चोयच्या पावला झूक गेले. एक सांगू, गाडी कलर कितें? व्हडली कोराचो, व्हडली कोराचो. व्हडली कोराचो. हें काय गाडयेचें कितें बरयलो बी आहा कितें? गाडयेचे symbol बरयलो कितें आहा? गाडयेचे बरय, ओय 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 उगडा आसलो, उगडा आसलो. ओय. गाडयेचे मुखार सारके हळी बरयलो आहले. कितें म्हणू? स्कूल बस म्हूण. गणे आनी सळय रे हांकां. हालो कितें बरयलो आहलो रे? स्कूल बस, स्कूल बस. आं स्कूल. एक सांगू, इस्कुला भुरगीं स्कूल बसां चडपा नाय ना जा कितें पावलू बसीं चडटली. सर सर आनी कंप्लेन बरय रे मगे, आनी कंप्लेन बरय रे. केसो जालें? ते गोंयसो बोंबय ती बस वचना हय. तेजे कंडक्टराचे म्हाका कंप्लेन बरोवपा जाय. बोंबय वयताय ते कंडक्टराचे बसीचे? ओय ओय तेजे कंप्लेन बरोवपा जाय म्हाका. अरे मुगे बायल बोंबयची, तेका मावण पावपा म्हूण वचपा जाय म्हूण मू बसी टिकेट काडली आनी धाडली. केटीसीको मडगांवान पावयली, पावयली आनी बस बी गेली. बस थिंग घाटाचे पावनाका बस पोड एक्सिडंट जावन सगलो लोक बसी आहलो तो मेलो. सगलो लोक मेलो बरे. दूख लागल म्हाका बाबा आयकोन तुगे बायल मेल न्हू, दूख जाल. मुगे बायल मेल मू तुगे कुमारीन तुका सांगला. राव रे, तुवें आतां सांगलो मरे कोण बोंबयचे देश घाटाचे बस पोत पडली. अरे आख्खे सांगे सांगत ते आयक रे बाबा. अरे हांवें ते केटीसको मडगांवान पावयले, बसीचे सोळी मू जाणाव. अरे बायले मुस्ता बस चुकोली, बसी हाडल्या मुगे बायल बॅग घेवन धांवता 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 पाड पडो कुडो कंडक्टर तेण मरे मुगे बायले थिंगा सोळी आनी बस घेवन गेला. आनी बायले वयलो जाल्यार बायलूय थिंग मोता आहली न्हू रे, हांवूय हुशाल जातालो. बस मरे. जो हे सगळे कितें? अरे तुजेर आनी तुज्या इन्कम टॅक्साचेर रेट पडल्या. हांवच लोक आतां कितें करचें पळय तें. हांव म्हाका सोंसमो ना कोणें आमचे कंपनीच्यो खबरो भायर पावयल्या ती पळय त्यो. आनी अशीच तांकां खबरो मेळत रावली जाल्यार आमची लिपलेली गिरेस्तकाय खंय आसा ती तांकां गोमतेली, आमी बँक जातली रिया. अरे आमची चिंतलेली चिंता सगळी निर्फळ जातली. कोणें तरी फेक सिग्नेचर मारून म्हज्या अकावंटा वेले सगळे पयशे ट्रान्सफर केल्यात. सायन मारली तरी कोणें? सायन मारली कोणें? आनी राहा चेडो आनी सोदताय सगलो वाडो. सर एक मरे एक पातया नाका. अरे ते एक नंबर बोटिंग. कित्याक? मोको प्रूफ आवी. प्रूफ कसलो प्रूफ आसा? ओय 20,000 पट हो बिमटो. हां तुका फ्री दाखयता. दाखय बेगीन दाखय. अरे दाखय दाखय. जो जो I am sorry, म्हाका तुका कितें सांगूंक जाय. हांवें एक गुट लिपोवन दवरलेलो आसा. जो त्या दिसाक इन्स्पेक्टर म्हाका गार्डनांत पावलो आनी तो सांगूंक लागलो की तुजें फॉल्स स्टेटमेंट कर म्हणून. हांव राजी जावंक ना जो, हांव राजी जावंक ना. तेन्ना ताणें आपलें गन म्हजेर दवरलें आनी म्हणूंक लागलो जर तर हांव स्टेटमेंट सायन करिना जाल्यार तूं तुका आनी म्हाका जिवेशी मारतलो म्हणून. हांव भियेलें जो, हांव भियेलें आनी हांवें तुवें दिलेली पावर ऑफ एटर्नीचो बेउपयोग केलो. इन्स्पेक्टराक हांव बऱ्यान सोडचो ना. ताणें म्हाका रस्त्यार हाडला. हांव रिया रिया पूण म्हाका एक सांग, हांवें म्हजी पाव फटोनी तुज्या नांवार केल्या म्हणून ते इन्स्पेक्टराक कोणें सांगलें? ते इन्स्पेक्टराक कशें गोमलें सांग रिया सांग. म्हाका दिसता म्हाका कमिलान सांगलां आसता. ताका संवयच आसा लोकांचे खबरो आयकून व्हिडिओ शूट करपाची. रिया कामील सर तुवें म्हजी सगल्यो खबरो ताका सांगल्यात? ना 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 तुवें सर. ताका सांगल्यात? ना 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 सांग. ना ना सर हांवें सांगलो ना ते हेंच्या मरे आशे आल तुका फोट मारता. ते फोट मारता? अरे सर. रिया म्हाका केन्नाच फोट मारचें ना. पूण तो इन्स्पेक्टर म्हजीशी गेम घेवता. अरे सर तू प्यार में अंधा हो गए. गेम ते इंस्पेक्टर नी गेम में आशे आल हेटा. अरे प्रूफ दाखयता, प्रूफ घेवन भोंवता. अचोय अचो व्हिडिओ चोय. आ ते पुलीस मामा केस कोल्यार मारता चोय. आवय दोगांय दाट जाय उलयताय सर. होय हे सोंपलें जो, कितें सोंपलें हांव तुका हे सांगता. सगळें कितें? हे हांव तुका सोंपलें बऱ्यान जो, सोडचो ना. हांव हांव तुका तुका चो चो चो. अरे तूं म्हाका कितें करतलो? कितें करतलो? तुज्यान म्हाका कांयच करूंक जावचें ना, कारण पिक्चर अभी बाकी है. सर कितें जालां? अरे जालाक दे. सर व्हिडिओ दाखवायला मग किती पैसे दिना. तुका पयशे जाय? पैसे दिना. ताचे भायर आनी कितें घेतलो? ना, ना, पयशा शिवाय आनी कितें घेतलो? ना, पयशे ते जाय तुका? ओय. पाहाड पण म्हाका हांगे सुण्या पेट गाडये पोंदा पडली दिसलो. अरे कितें जालें, कित्याक रोटा? अरे सर तूं जाणा हांव टॅक्सी भाड मात मू. ओय. सदां मरे म्हाका घरा वचपाक लेट जाता रे. ओय. केन्ना एक जाता केन्ना दोन जाता. ओय. बायल भुरगे मरे सारको बेजार जाताले. टायम दिवपा मेळना न्हू ओय. तेंकां. सारकें सारकें. अरे आयज मरे मुगे बाबागे बड्डे आसलेलो. आं, बाबागे बड्डे आसलोली. ओय. तेका लागून हांव बेग बेगीन वचपाक वता आसलो रे. ओय. आटे मरे म्हाका एक चेड मेळ्ळें रे. चेड मेळ्ळें. आनी तेवूय जालें प्रेग्नेंट आसलो रे. ओके. मागीर सगळे मरे ते कोण कोण आडे आडे ते कोण पावनाय रे. आं. बरें दिसलो ना रे. ओय. हांव थंयच आसलो रे तेका कोण पावनाय मू. ओय. म्हळ्यार आसूं म्हळ्यार ड्रॉप करता मू हॉस्पिटलान वचपाक. ओय ओय ओय. म्हळ्यार थांबयल मरे बसयल तेका बेग बेगीन हॉस्पिटलान व्हेल रे. ओय, बरें केलें. बरें भाशेन जालें डिलिव्हरी बी बरें भाशेन सगळें जालें, जावं. तेगे जालें मरे हांव वचपा मू भायर सरता रे. ओय. तितले मरे एक नर्स येयला एक सर्टिफिकेट अशें घेवन येयला रे. ओय. तेजेर सायन मार म्हणपाक लागलें. ओय. मागीर? हांवें विचारलें रे हांव कित्याक सायन मारूं? ओय. ते म्हाका सांगता हांव भुरग्या पाय. तेका हेल्प करपाक गेलो घडये म्हाका पाय कोण उडयल मरे. आनी आठे वयलो खबरो एकशे मरे सायबा. राग येयल रे. राग येयलो. बरो केस्तांव गेला. केली. तितले मरे दोतोर येयल रे. ओय. दोतोरा सांगिल्लें अशें जालें मू. ओय. दोतोर म्हणपाक भिवपा गरज ना. गरज ना. टेस्ट करुया मू. ओय, टेस्ट करूंक जाय न्ही. टेस्ट जाल्यार टेस्ट करुया म्हळें. ओय ओय. टेस्ट केलें रे तेणें. ओय. 2 वरां रिपोर्ट येयल रे. रिपोर्ट येयलो. रिपोर्टाचेर बरयला हांव बापूय न्हू मू. आ, हे बेस्ट जालें, हें जालें बेस्ट जालें. म्हाका बरें दिसल रे. ओय, ओय. तेजे सगळ आनीक बरयलो आरे. ओय, कितें कितें म्हणू? हांव जिवितांत केन्ना मरे बापूय जावपाक शकना मू. आ, मागीर? हांव हें चिंतून मरे रोट रे आतां. कितें म्हणू? घराको बाब आहा तो कोणागे काय मू. शी, आज जाली आज मुगे ड्युटी काबार. आतां वयता घरा. ला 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 ला. कोण आसा हांगासर? कोण आसा? बेगीन म्हजी कंप्लेन बरय. म्हजी तकली सारकी ना. हांव फ्रस्ट्रेट जालो आसा. कोणाकूय तरी आयज पीस जावं. बेगीन बरय. बेगीन बरय. हेज हाडल्या को पिशा सुण लागोलें कितें रे? कितें जाता कितें रे? बेगीन म्हजी कंप्लेन बरय. अरे. आतांच्या आतां बरय. अरे सर सर चोय मुगे मरे ड्युटी काबार जाल्या. तूं कंप्लेन बरोवपा जाय न्ही. भितर आनी आहाय पुलीस तेंको बरय. हांव मातशें भायर सरलो. तूं म्हजी कंप्लेन बरोवचो ना. कंप्लेन बरय. अरे हांव वयत रे, उगत बरे भाशेन बरय. अरे उगत जात बरे म्हाका. भाशेन बरय. अरे उगत जात. बरय. राव रे, पुलीस कोणान चाडताय कोण हिंगा. बरें बरें कंप्लेन सांग, कंप्लेन बरय तुगेली. बरें कितें जालें, कोण धांवली? कुमार धांवोन एय! आं? कुमार धांवंक ना. आं. सांगता तितलेंच बरय. बरय, सांग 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 बरयता. म्हजें नांव जो फेर्नांडीस. ओके. रॉयल इंडस्ट्रीजाचो कंपनीचो धोनी हांव. ओके. मारगांव रावता हांव. आं. म्हजी गर्लफ्रेंड रिया मेंडोचा ओय. आपल्या मोग्याक मुर्चे इन्स्पेक्टर रॉयाच्या सांगाताक घेवन ताणें म्हजी कंपनी लॉसान घातल्या. ओय. फेक ट्रान्सफर्स केल्यात म्हज्या बँक अकाउंटांतल्यान आनी म्हजें अकाउंट फ्रीज करून दवरल्यात. ओय. म्हाका ताणें लॉसान घातला, लॉसान म्हाका घातला. बँक केला, म्हाका रस्त्यार हाडला. ताचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घे. ताका आयचे आयज भितर भितर उडय. कोण? उडय आयज भितर. राव रे, एक चेवडान पुलिसी को मेण तुका पिश्यांक आयलो. ओय. तुज्या कानाक आयन सगळें तुगे आल्लो नाल्लो घेवन गेली. ओय. कास्ता मरे तें चेड तरी म्हाका मेळोलें न्ही. हांव तें चेवडा सलाम माता आसलेलो. तुका सारको पिश्यांक काड मरे तेणें. ना ना बरें बरें ना ना बरयलें बरें. घे हें पेन घे, हिंग सायन मार स्टेटमेंटाचेर. सायन जाल्यार सायन मारता. हय. घे. आं ओके. हे स्टेटमेंट वाचून दाखोव बाय. वाच. बरें बरें हांव वाचिता. ओके चोय, हांव जो ब्रागांजा, गांवान मारगांव, रॉयल इंडस्ट्रीज हे कंपनीचो मालीक. हय. जशे परी हांव म्हजे कपडे बदलता तशे परी हांव चेवडाक बदलता. आज एक चेवडू जाल्यार फाल्यां दुसरे चेवडाक हांव ड्रग्स दिवन तांचे ड्रग्स तांचे ड्रिंकान हांव ड्रग्स मिक्स करून तांचे थंय हांव कुडीचो खेव खेवता. ड्रग्साचे संवसारांत हांव व्हडलो किंग किंग किंग. कितें बरयलां तुवें? कितें बरयलां? सोतें बरयलां. तूं तकलेन सारको आसा? अरे तूं तकलेन सारको आसा? वय तो तकलेन सारको आसा. आनी ताणें कितें बरयलां तें सोत म्हणून तुवें ताचेर सायन मारल्या. इन्स्पेक्टर रॉय. जो सुकेर खतम. You under arrest. Master plan. मास्टर प्लॅन हा. म्हाका त्रास हाडून तुमी हो आख्खो प्लॅन केलोलो आनी म्हाका दिसलें तुमकां म्हजेवर कांयच म्हायती ना म्हणून. तुमकां तर सगळें खबर आसा, पूण तूं म्हाका कसो भितर उडयतलो? कसो? तुज्या लागीं एविडन्स आसा, तुज्या लागीं पुरावे आसात. तुका पुरावो हांव दिता. जो तुका हे पुलीस स्टेशनाचेर पळोवन न्हय शिवा खूब धादोसकाय भोगली. रिया, हांव तुका बऱ्यान सोडचो ना, हांव तुका बऱ्यान सोडचो ना रिया. रिया कोण रिया? ते रिया न्हय, पूण तें जावन आसा सीबीआय ऑफिसर रिया मेंडोन्सा. हो शिकोरकार. सीबीआय ऑफिसर आनी तुजी घरकान्न? वय. कितें जालें? सरप्रायज? राव, तुका आनी एक सरप्रायज दवरलेलो आसा. जेनेट, टिचर, टिचर, जुदास, जुदास, हांगाच राव, हांव कोयती घेवन येता. कोयती कित्याक? पिडो कातरूं. सर आतां हो चिंततलो हें हेलन इंगीत कोत काय मू. सर मातशें सांग तेका कितें तें, चोय तो सारको रान्ना पळा, तेका चडो सस्पेन्सान दवरनाका. शो तूं जाणा हेलन कोण तें? हेलनची एक्स गर्लफ्रेंड कोण तें जाणा तूं? तें जावन आसा सीबीआय ऑफिसर रिया मेंडोन्साची रक्ताची भयण. होय, हेलन जावन आसा म्हजी रक्ताची भयण. तुका कितें दिसलें, हेलनाक ह्या संवसारांत कोणूच ना म्हणून? अरे तुवें हेलनाचो पोटगिरो मोग केलो, ताच्या सॉफ्ट ड्रिंकान ड्रग्स मिक्स करून ताची कुडी शिकवलो तूं आनी ताका अशेंच रस्त्यार मरत करून दिलें. 4 म्हयने म्हजी भयण कोमात आसली. पळय, आरे पळय तुवें ताचो बेस कितें केला पळय तो. जेन्ना म्हजी भयणी अशें अशें घडलें तेन्ना हांव नासीक ट्रेनिंगाक आसलें. ही खबर आयकतच हांवें गोंयांत पोस्टींग घेतलें. म्हज्या कोरकाराचो आदार घेवन आमी हो मास्टर प्लॅन तयार केलो. तुका म्हज्या मोगाच्या पाद्यार फारायलो. फकत हो मास्टर प्लॅन तयार करून तुका सापडून दवरूंक जाय आसलो. ड्रग्साचो किंग कोण तो आमकां जाणा जावंक जाय आसलें. तुजे वायट धंदे लोकां मुखार आमकां हाडूंक जाय आसले. त्या पासत हें सगळें नाटक करचें पडलें. Inspector, arrest him. Joe Fernandes, check! अरे तूं जो फेर्नांडीस न्हय, पूण तूं जावन आसा जो ब्रगांजा, एक ड्रग्साचो धंदो करपी मनीस. तुका चडा सांगूंक जाय आसलें ड्रग्साचो धंदोचो किंग कोण तो, आनी आमकां कोमलें. हेलन, हेलनाचो बेस कितें जाला तो जाणा न्हय. त्या मनशाक न्हीद दिवंक जाय आसली, देखून आमी सगल्यांनी मेळोन हो प्लॅन केलो आनी तुका आमच्या चपक्यान दवरलो. मुसा कुमार, आतां आतां तूं उरलेले दीस तुजे जेलीन सर. हांव तुका अरेस्ट करतलो. म्हाका अरेस्ट करतलो? वय. तूं म्हाका अरेस्ट करतलो? आनी तुका म्हजो आसुनूय पावर गमोंक ना. हांव अरेस्ट जावचो ना, हांव अरेस्ट जावचो ना म्हटल्यार जावचो ना. म्हाका अरेस्ट कर, ना तर ते म्हाका कोयती घेवन खातोतले. म्हजी माय हें आनी जात तें कितें सायबा. आयज कितली तरणाटी ड्रग्साची गुलाम जावन वायट रस्त्यार पावल्यान, वांकडें पावल मारला. एक ल्हानशी चुकीक लागून तुमी पळयलां आसतलें म्हजे भयणीचो फुडार कितें जावंक पावलो पळय तो. जेन्ना भुरगीं वायट रस्त्यार पावतात तेन्ना असले दारून मनीस तांचो फायदो घेतात. आमी आमच्या भुरग्यांक बरो तो रस्तो दाखोवंक जाय, आदींच फुडें तांकां शिटकावंक जाय. कित्याक आमच्याच हातांत आसा आमचो फुडार.